पत्रकार परिषदेक म्हजे बरोबर हांगा उपस्थित आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकर, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे आजच्या पत्रकार परिषदेक स्वागत करता आणि सगळ्या पत्रकारांक धन्यवाद दिता, कारण सगळ्यांनी म्हाका वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिल्यो आनी त्यामुळे सगळ्यांचे शुभेच्छा हांव स्वीकारता। पार्लिमेंट सेशन हे 31 तारखेर राज्यसभा आणि लोकसभा हे दिल्ली सुरू जालें आणि तशें निवडणुकीच्या पयलीं हे शेवटचें पार्लिमेंट सेशन। आणि सदांच एक प्रथा आसा, पार्लिमेंटाच्या नवीन वर्षाचेर राष्ट्रपती हे एड्रेस करतात आणि त्या प्रमाण तांच्यांनी 31 तारखेर दोन्ही पार्लिमेंट जॉयंटली लोकसभा आणि राज्यसभा हांचे लोकसभे भितर राज्यसभेचे सगळे खासदार बसले आणि महामहिम राज्यपाल राष्ट्रपती मुर्मूजी हांच्यांनी संबोधित केलें आणि तांच्यांनी संबोधित करता आसतना सबंद गेली 10 वर्सां म्हणजे ऑलमोस्ट 9.5 वर्सां नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर जें सरकार आसा त्या सरकारान केल्ल्यो कांय गोष्टी तांच्यांनी पार्लिमेंटान सांगल्यो आणि सुरवातीक पयलेंच तांच्यांनी सांगलें की नवीन पार्लिमेंट बिल्डींग पयल्या वेळारूच ते एड्रेस करतात आणि ही नवीन पार्लिमेंट बिल्डींग ही एक भारत श्रेष्ठ भारतचें एक प्रतीक आसा हें तांच्यांनी आपल्या सुरवातीच्या भाशणांत एक्सप्रेस केलें। आणि ह्या पार्लिमेंटा भितर डायलॉग जावन बरीचशे विकसीत भारत जो आमी म्हणटात ड्युरींग आझादी का अमृत काल तातूंतल्यान बरे गोष्टी येणाऱ्या वर्सांनी जातल्यो अशें तांच्यांनी नमूद केलें। आमी 75 वर्सां इंडिपेंडन्सी सेलिब्रेट करता आसतना कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्शनाचे अमृत महोत्सव आणि त्या दरम्यान केल्ले वेगवेगळे जे कार्यक्रम आसा ते तांच्यांनी मेन्शन केलें। ज्यांच्यांनी हो देश स्वातंत्र्य जावपाक लागून आपले जिवाचें बलिदान दिलें, हुतात्मे जाले, तांकां सगळ्यांक हॉनर करप आसत। मोठ्या प्रमाणान यूथ जे आसात ते यूथ नॅशनल युनिटी तेजे भितर मेरी माती मेरा देश ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान मोठ्या प्रमाणान युथांचे इनवॉल्वमेंटाचो विशय आसत। पब्लीक पार्टिसिपेशन सगळे 3 कोटी लोकांनी शपथ घेतली, 16 कोटी फ्लॅगा बरोबर सेल्फी घेतली। इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हे ह्या निमित्तान डेव्हलप केले गेले। वाटिका ट्रीज ज्यो आसा त्यो थंय लायल्यो, नेताजीचो स्टॅच्यू उबारलो, प्रायम मिनिस्टर म्युझियम सुरू केलें, कल्चरल हेरिटेज रिकॉग्निशन हें आनी पार्टिशन रिमेंबरन्स अशे वेगवेगळे गोष्टी ह्या हातून केल्ले आसा हें तांच्यांनी नमूद केलें। आणि हे सगळें करता आसतना अमृत महोत्सव अचिवमेंटाचे मेन अचिवमेंट जे आसा तातूंत 2 लाख मेमोरियल प्लेक वेगवेगळ्या भागा भितर लायल्यो गेल्यो, 16 कोटी ट्रिकलर सेल्फीज जाले। वीर बाल दिवस हो ह्या निमित्तान सुरू केलो, कारण तेंचे वीर बाल दिवसाचे जे तांकां हें दिवं जाय श्रद्धांजलीचो कार्यक्रम, त्यामुळे तो वीर बाल दिवस तेचे कितें ह्या देशाक लागून तेचें हें आसा अचिवमेंट आसा त्या संदर्भांतलें सगळ्या देशाक करचें हें तांच्यांनी सुरू केलें। हिस्टॉरीक मुवमेंट हे गेल्या 10 वर्साच्या हातून जाल्ले आसत जाल्यार आर्थीक ग्लोबल मंदी आसा सध्या जगभरा भितर आर्थीक मंदी आसून सुद्दां आमचो भारत देशाची इकॉनॉमी इज द फास्टेस्ट ग्रोवींग इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड, 7.5% ग्रोथ आणि 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड ही भारत देश चाललो आसा। आदित्य मिशनाच्या अंतर्गत G20 लिडरशीप सक्सेसफूल भारत देशान केली। स्पोर्ट्साच्या बाबतींत जर पळयलें जाल्यार 100 पेक्षा जास्त मेडलां ही एशियन आणि पॅरा एशियन गेमीन देशांतल्या स्पोर्ट्समॅनांनी मेळयली। इन्फ्रास्ट्रक्चर एडवान्समेंटाचे जर पळयलें आसत जाल्यार अटल सेतू सारको व्हडलो ब्रिज मुंबय आसत हें केलें गेलें। 5G रोल आवट आसत, नमो भारत आसत आणि अमृत भारत ट्रेन अश्यो वेगवेगळ्यो ट्रेनी ज्यो आसा हे ह्या देशा भितर सुरू केल्यो। आणि यूथ एम्पावरमेंट थ्रू जॉब क्रिएशन एक टायम आसतालो की ओरल इंटरव्यू वगैरे सगळें जातालें, पण एखादो भुरगो हुशार जर आसत
जाल्यार डायरेक्ट त्याने रिटर्न एग्जाम बरयतकच ताका डायरेक्ट अपॉयंटमेंट लेटर जें आसा तो विदाउट एनी कोणाचो प्रेशर न लायता तें दिवपाचें काम हें सुद्दां ह्याच काला भितर केलें. लेजिस्लेटिव्ह अचिवमेंट जर आमी पळयलें आसत जाल्यार नवीन पार्लिमेंटा भितर विकसीत भारत ह्या हातूंतल्यान पयलें बील जें पास जालें तें नारी शक्ती वंदन अभियान. पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन लोकसभा आनी विधानसभा 33% रिजर्वेशन हे महिलांक लागून ह्याच टर्मा भितर केलें गेलें आनी वुमन पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन हातूंतल्यान मॅक्झिमम जावतलो ही आशाय व्यक्त केली. वेगवेगळी रिफॉर्म्स जी आशिल्ली ती रिफॉर्म्स बदलून, कारण पयलीं जी रिफॉर्म्स आशिल्ली ती 1848 ब्रिटीश राजवटीन केल्ली ब्रिटिशाच्या पार्लमेंटान आनी ती भारत देश इम्प्लिमेंट करतालो. पण स्वताच्या नवीन पार्लमेंटा भितर जस्टीस दिवपी अशी नवीन लॉज हाडले आनी हे सगळे हाडटा आसतना त्या हातूंतल्यान महिलांक तातूंतल्यान कशें प्राधान्य मेळटलें, महिलांक कशें प्रोटेक्शन मेळटलें तें त्या लॉ भितर केलें. आनी त्यामुळे वेगवेगळे न्याय, भारतीय न्याय संहिता बील 2023 आसत, भारतीय नागरीक सुरक्षा आनी भारतीय साक्ष अधिनियम ही नवीन बिलां हाडली. इंडियन पॅनल कोड आसत, क्रिमिनल लॉ आसत किंवा एविडन्स एक्ट हे सगळे हें करून ही नवीन बिलां ही नवीन लॉ हाडले. वेगवेगळे 76 आउटडेटेड लॉस आसले ते भायर उडयले आनी भितर घातिल्ले आसा. एमेंडमेंट सेंट्रल युनिवर्सिटी एक्टा भितर एमेंडमेंट केलो आनी हें करता आसतना आमच्या समोर बरेचशे चॅलेंजीस आशिल्ले गेली कितलीं वर्सां आफ्टर इंडिपेंडन्स आनी बिफोर इंडिपेंडन्स. आनी ते कांय लॉ जे आसात त्याच्या भितर बदल केलो. तेच्या भितर आमी पळयलें कंस्ट्रक्शन ऑफ राम मंदिरचो विशय आसत, रिमुवल ऑफ आर्टिकल 370 जम्मू काश्मीर आनी लडाख हे केंद्र शासीत प्रदेश केले आनी तो हे भारत देशा भितर जे लॉ आमी पार्लिमेंटान करतात तेच लॉ सबंद देशभरा भितर लागू जावचे असो एक पास जालो केलो. लेजिस्लेशन अगेन्स्ट ट्रिपल तलाक जे आशिल्लें तेचेरूय हें करपाक लागून ट्रिपल तलाक सारकेलो कायदो हाडलो. लॉंग पेंडींग जो इश्यू आसलो वन रँक वन पेन्शन तो ह्याच 10 वर्सां भितर इम्प्लिमेंट केलो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें अपॉयंटमेंट ऑफ चीफ डिफेन्स स्टाफ मार्क्ड सिग्निफिकंट डेव्हलपमेंट ऑफ इंडियस डिफेन्स फोर्स. म्हणजे सगळ्यांचो म्हणून इंडियन नेव्ही, आर्मी, एअरफोर्स हांकां एक चीफ डिफेन्स स्टाफ हाची नेमणूक ह्या जातून केल्ली आसा. पॉवर्टी एलिवेशन आनी जो इकॉनॉमीक ग्रोथ हे जर आमी पळयता आसतना नीती आयोगाच्या रिपोर्टा प्रमाण ह्या देशांतले 25 कोटी लोक हांकां पॉवर्टी लायना वयल्यान वयर हाडले. बिलो पॉवर्टी लायन जे आशिल्ले तांकां अपग्रेड केले. इकॉनॉमीक ट्रान्सफॉर्मेशन हें गेल्या 10 वर्सां भितर जें केल्लें आसा त्याच्या भितर एक टायम भारताची इकॉनॉमी फ्रेजायल 5 भितर येताली ती टॉप 5 भितर आयली. वी आर द टॉप 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आमी केलें. एक्सपोर्ट जो आसा, कारण एखाद्या देशाची क्षमता ही कित्याचेर ठरता, एक्सपोर्ट हो कमी आसूं, इम्पोर्ट कमी आसूं जाय आनी एक्सपोर्ट जास्त आसूं जाय आनी त्या प्रमाण एक्सपोर्ट ह्या देशा भितर वाडपाक लागिल्लो आसा. सगळ्यांत रिमार्केबल जर पळयलें जाल्यार खादीचो सेल हो मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागलेलो आसा. स्टार्टअप नवीन स्टार्टअप सुरू जाले. कंपनी रजिस्ट्रेशन जें आसा तें मोठ्या प्रमाणात वाडत गेल्लें आसा. GST टॅक्स पेयर जे आसा त्याच्या भितर मॅक्झिमम वाड जायत गेल्ली आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें इनक्रीज इन व्हेहिकल खरेदी, नवीन वाहनां घेवपाची हें जालें आनी ताच्या भितर इन्क्लुडींग इलेक्ट्रिकल व्हेहिकल हें सुद्दां हाच्या भितर हाडलें गेलें. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी पळयता आसतना वेगवेगळे रिफॉर्म्स ज्या वेळाचेर जाले त्या वेळाचेर गव्हर्मेंट फोकस ऑन गूड गव्हर्नन्स आनी ट्रान्सपरन्सी. म्हणजे आमी गेली 10 वर्सां जर पळयलीं जाल्यार पयलीं कोण तरी येताले आनी बँकेक फटयताले आनी वयताले, तशें न करता बँक्रप्सी कोड हाडलो. नोटेबल अचिवमेंट्स हे इकॉनॉमी स्टेबिलिटी उरपाक लागून जाल्ले आसात. NPA जे आसात नॉन परफॉर्मिंग अकाउंट्स हे कमी जाल्ले आसात आनी त्यामुळे आमची हें जें आसा इकॉनॉमी ही मातशी फुडें वाडत वचपाक लागिल्ली आसा. आत्मनिर्भर भारत हें जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आमचो देश एक टायमाचे चायनाच आमी म्हणटाले की मॅन्युफॅक्चरिंगान थंय फुडें आसताले आनी भारत देश केवळ ट्रेडिंगच्या हातून आसतालो आनी मध्यंतरीच्या काळा भितर तें जावपाक लागलें आनी त्यामुळे अनएम्प्लॉयमेंट वाडटालो. पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार भारत देश हो वर्ल्ड सेकंड लार्जस्ट मोबायल प्रोड्युसर जाल्लो आसा. मॅन्युफॅक्चरींग जे मोबायल आमी वापरतात ते सेकंड लार्जस्ट ऑफ द वर्ल्ड हें जाल्लें आसा. टॉयज बाकीचे गोश्टी हे एक्सपोर्ट करपाक लागिल्ले आसा.
हे सगळें करता आसतना वेगवेगळे आर्मी नेव्हीक एअरफोर्साक लागणारे जे वेगवेगळे हे आसात एअरक्राफ्ट आसत किंवा तांकां लागणारे जे वेगवेगळे हे आसात ते सगळे ह्या देशा भितरच करपाक सुरू जावपाक लागिल्ले आसात। वेगवेगळी कॉम्प्लायन्स वेगवेगळे धंदे करपाक लागले तातूंतल्यान 40,000 कॉम्प्लायन्सीस ही सिम्प्लिफायड केल्ली आसा किंवा ती काडून तरी उडयल्ली आसा, जेणे करून सगळ्यांक सुटसुटीतपणा ही येवपाक जाय हें केल्लें आसा। हें सगळें करता आसतना एखाद्यान परमिशन मागलें जाल्यार ताचो विथीन अ पिरियड टायम लिमीट घातिल्लो आसा। विथीन दॅट टायम लिमीट तेंच्यो फायल क्लियर करून तांकां परमिशन दिवपाक जाय हें हाच्या भितरूच केल्लें आसा। डिजिटल इंडिया एक वेळ बरेच जाण म्हणटाले की ह्या देशा भितर डिजिटल कोण वापरतलो, तर आज जर आमी पळयलें जाल्यार भाजी विकपी जर एखादो विकणारो आसा तो आसत किंवा नुस्तें विकपी आसत ती सुद्दां आज आपले डिजिटल वापर करपाक लागिल्ली आसा आनी ताका लागून 46% ऑफ द वर्ल्ड रियल टायम डिजिटल ट्रान्जॅक्शन हें ह्या देशा भितर जावपाक लागिल्लें आसा। डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर हें मोठ्या प्रमाणात जालें आनी ताका लागून मिडलमॅन सिस्टम जी आसा ती मिडलमॅन एजंट सिस्टम ही बंद जावपाक लागिल्ली आसा। डायरेक्ट पयशे हे बेनिफिशरी जो आसा ताका मेळपाक लागिल्ले आसा। आमी वेगवेगळ्या हातूंतल्यान जर हे पळयलें आसत जाल्यार यूथ वुमन एंड फार्मर्स हेंकांच नजरे समोर दवरून विकसीत भारत ही संकल्पना ह्या सरकारान केल्ली आसा। ताचे भितर यूथ आसतले, कारण यूथ हो आमी बऱ्याचदा आमच्या हाका हे करता आसतना वेगवेगळ्या जाती धर्माच्या आदाराचेर हे करतात, आमी उलयतात, पण ह्या हातूंतल्यान मोदीजीन एक सगळ्यांक सांगिल्लें की ह्या देशा भितर अशें न करता यूथ आसतलो, वुमन फार्मर्स आनी पुअर हें आमी कॉन्सन्ट्रेट करूं जाय, कारण यूथ हो खंयच्याय जाती धर्माचो आसूं शकता, महिला ही खंयच्याय जाती धर्माची आसूं शकता, फार्मर हो खंयच्याय जाती धर्माचो आसूं शकता आनी गरीब ह्या मनशाक जात लागना। त्यामुळे आमी सदांच पळयता आसतना हे 4 जाती आमच्या समोर आसात अशेंच दवरून आमकां हें काम करपाक जाय अशें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा। आनी ताका लागून वेगवेगळ्यो स्किम्स हे करता आसतना हावजींग फॉर ऑल आसत, सगळ्या मनशांक उदक मेळूं जाय, गॅस कनेक्शनां मेळूं जाय आनी हें सगळें करता आसतना तांच्यांनी ड्युरींग कोविड-19च्या वेळाचेर जे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना 5 किलो रायस किंवा तांदूळ दिवपाचें जे योजना आशिल्ली ती तांच्यांनी आनी फुडलीं 5 वर्सां दवरप अशी ठरयल्ली आसा, जेणे करून विकसीत भारत करता आसतना विकसीत डेव्हलपमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर जरी जालो आसत जाल्यार गरीब मनीस ताचोय स्वताचें राहणीमान सुदारपाक जाय हो तातूंतलो तांचो एम आसा आनी ताका लागून तांच्यांनी हें फुडें चालू दवरप अशें ठरयल्लें आसा। हें करता आसतना आमी पळयतात की इकॉनॉमीक स्टेबिलिटी किंवा आमी हें मनशाचें हेल्थूय हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी ताका लागून तांकां कमीत कमी पयशा भितर तांकां रेगुलर ट्रिटमेंट मेळपाक जाय म्हणून आयुश्यमान भारत सारकेली स्कीम आसत किंवा जन औषधी ही कमीत कमी रेटा भितर तांकां मेळणारें जे मेडिसीन आसा ती केंद्रां उबारलेलो तो विशय आसत। रिपब्लीक डेक आमी पळयलें की वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा आसतना ह्या वेळाचेर रिपब्लीक डेच्या भितर पार्टिसिपेशन इनवॉल्वमेंट ताच्या भितर परेडी भितर आसत, सगळ्या हातूंत 80% हे सगळे महिला आशिल्ल्यो आनी ड्युरींग सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसात तांकां सबंद 10 कोटी वुमन गेन फ्रॉम सेल्फ हेल्प ग्रूप रिसिवींग फायनान्शियल सपोर्ट 10 कोटी महिलांक सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्या तांकां फायनान्शियल सपोर्टूय दिल्लो आसा। नवीन तांच्यांनी जो इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा विकसीत भारत संकल्प यात्रा जी जाली ताच्या भितरल्यान लखपती दिदीची स्कीम आसत किंवा ड्रोन ट्रेनिंग जी आसा ती महिलांक दिवपाचो विशय आसत। आर्म फोर्सीस कमिशन हें त्या महिलांक लागून सुरू केल्लें आसा, जेणे करून मॅक्झिमम महिला हे त्या आर्म फोर्सीसा भितर तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक शकता आयिल्ली आसा, जेणे करून त्या भुरग्याची आफ्टर डिलिव्हरी ती काळजी घेवपाक शकतली। हिस्टॉरीक इन्क्लुजन इन डिफेन्स अकॅडमीज आसत, फायटर पायलट्स आसत आनी नेवल कमांडर्स, त्यामुळे सगळे आर्मी नेव्ही एअरफोर्स ह्या सगळ्या हाच्या भितर महिलांक हें प्राधान्य दिल्लें आसा। आमी हें सगळें करता आसतना जे आमी फार्मर्स म्हणटात तांकांय जर आमी बूस्ट करपाक जाय, तांकांय एम्पावर करपाक जाय आसत जाल्यार तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान PM किसान सन्मान निधी आसत किंवा तांकां मिनिमम सपोर्ट प्रायस तेंच्या प्रोडक्टाक दिवपाचो विशय आसत किंवा प्रधानमंत्री किसान समृद्धी केंद्रां आसात तातूंतल्यान तांकां वेगवेगळे योजना जी आसा तेची माहिती दिवपाचो विशय आसत। अशें सगळें हें तांकां किसानाच्या संदर्भांत तेंच्यांनी घेतिल्लें आसा। हें सगळें आमी आनी एक जें आसा ह्युमन सेंट्रीक डेव्हलपमेंट एंड जस्टीस हें पळयता आसतना तांच्यांनी
essential service like electricity, road connectivity and 4G internet to tribal villages हे हेचेरूय स्पेशल फोकस केल्लो आसा की सगळ्यांक हे फॅसिलिटी मेळपाक जाय. आनी हे करता आसतना सुगम्य भारत अभियान आसत किंवा दिव्यांगन सपोर्ट आसत, लिगल मेजर प्रोटेक्ट द रायट्स ऑफ ट्रान्सजेंडर पर्सन, त्यामुळे प्रत्येक समाज प्रत्येक कम्युनिटी भितर हो सगळो विशय तांच्यांनी करप अशें थारायल्लें आसा. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना जी आसा ज्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी बारीक जे आसात मनीस बारीक बारीक धंदे करपी जे आसात तांकां सपोर्ट करपाक लागून ही योजना तांच्यांनी हाडिल्ली आसा. आनी त्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान बारीक मनीस जो आसा आपलो बारीक वेवसाय करपी ताका ह्या हातूंतल्या योजनेन ताका भितर घेवन मिनिमम सुरवातीक ताका खरेदी करपाक 15,000 फ्री ऑफ कॉस्ट, एक ताका 5 दिसांची ट्रेनिंग आनी प्रत्येक दीस ताका 500 रुपया ट्रेनिंगेक, त्यामुळे 17,500 रुपीज हे डायरेक्ट ताका मेळटले. आनी त्याच्या व्यतिरिक्त त्याने जर लोन घेवपाचें ठरयलें जाल्यार विदावट एनी कोलॅटरल सॅक्युरिटी 1 लाखाचें पयलें लोन ते फारीक करतकच ताका स्वताचो बिझनस अपग्रेड करूं जाय जाल्यार एडिशनल 1 लाख दिवपाचें काम सुद्दां ह्या प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना जी आसा ह्या प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत करप अशें ठरयल्लें आसा. हे करता आसतना तांच्यांनी विकर सॅक्शन आसत, इंट्रोडक्शन ऑफ 27% रिजर्वेशन फॉर OBC आसत, तांकां इन मेडिकल कोर्सीस ह्या हातूनय तांकां दिवप अशें केल्लें आसा. जे निग्लेक्टेड एरिया आसा ताच्या भितर वायब्रंट विलेज प्रोग्रामाच्या अंतर्गत तांच्यांनी वेगवेगळी हें आसात आमच्यो बॅटां जी आसात ती हें करप अपग्रेड करप, जेणे करून ताच्या भितर अंदमान निकोबार आसत, लक्षद्वीप आसत, हांच्या भितर जेणे करून मॅक्झिमम टुरिजम जे आसा हे टुरिजम जर गेले आसत जाल्यार ताचो फायदो त्या भागा भितर डेवलप करपाक लागतलो हे तांच्यांनी केल्लें आसा. इंटरनल सॅक्युरिटीच्या जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आज आमी पळयतात की एक वेळ आसतालो की कोणीय येतालो आनी आर्मीचेर अटॅक करतालो, पण आज ती परिस्थिती उरूना. आज जम्मू काश्मीर सारकेलो भाग सुद्दां बऱ्या तरेन सुदारणा जाल्ली आसा आनी बऱ्या तरेन मोठ्या प्रमाणान टुरिजम जो आसा थंय वचपाक लागिल्लो आसा. आनी त्यामुळे हे वेगवेगळे विशय त्याच्या हातूंतल्यान एज्युकेशनल स्कील डेवलपमेंट आसत, नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आसत आनी त्यामुळे नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी ही तांच्यांनी इम्प्लिमेंट करप ह्या हातूंतल्यान. आनी हे करता आसतना त्या स्टेटींतल्या लोकल लँग्वेजी भितर सुद्दां ताका प्राधान्य दिवप, इंडियन लँग्वेज तातूंत दिवप अशें ठरयल्लें आसा. आनी त्याच्या भितर सगळे इंजिनियरींग कॉलेज आसात, लॉ कॉलेज हे तांच्यांनी करप अशें ठरयल्लें आसा. वेगवेगळ्या भागा भितर हेल्थ सॅक्टराक लागून एम्स हॉस्पिटल मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्या हातूंत तांच्यांनी सुरू केली. नर्सिंग कॉलेजीस आसत किंवा MBBSचे सीटचे वाडोवपाचो विशय आसत. आनी त्यामुळे हे सगळें करता आसतना ह्या देशा भितर तांच्यांनी वेगवेगळे कनेक्टिविटी जी आसा म्हणजे नॅशनल हायवे आसतले, रेल कनेक्टिविटी, रोड कनेक्टिविटी, एअर कनेक्टिविटी हे सगळें सुरू केल्लें आसा. आनी त्या लागून एक गेल्या 10 वर्साच्या ह्या तांच्या टर्मा भितर एक हिस्टॉरीक असो डेवलपमेंट ताचे करता आसतना मनशाचो विकास, इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेवलप करप आनी हें सगळें करता आसतना विकसीत भारत 2047 हो संकल्प फुडें दवरून हें तांच्यांनी काम केल्लें आसा. हें आमचे राष्ट्रपतीजी हांच्यांनी आपल्या भाशणा भितर नमूद केलें. आनी भारत देश हो विकसीत जर जावं जाय जाल्यार भारत देशा भितर डेवलपमेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ सॅक्टर हे सगळें पळयता आसतना मनशाचोय विकास जावं जाय. आनी त्यामुळे त्या मनशाच्या विकासाक लागणारे वेगवेगळे योजना त्याचोच एक भाग आसा. कारण आमी म्हणटात की अंत्योदय म्हणल्यार ह्या समाजांतलो शेवटचो व्यक्ती, तो व्यक्ती समोर दवरून आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाक लागून काम करतात हें तांच्यांनी नमूद केल्लें आसा. आनी ताका लागून एकूण तांच्यांनी हें सगळें करता आसतना आपल्या नवीन वर्साच्या नवीन पार्लमेंटा भितर ह्या स्पीच केलें. आनी त्यामुळे हें तुमच्या सगळ्यांच्या मार्फत सगळ्या जाणांक कळचें म्हणून आज ही पत्रकार परिशद आसा. तुमकां ह्या संदर्भात असेंब्ली सेशन आसा आनी त्यामुळे 11 आनी 12 आमी पयलीं 9, 10, 11 अशें म्हणटाले, ते 11, 12 आनी 13 अशे 3 दीस, तिनांतले एनी 2 डेज. पण आमी सगळ्यांच्या संमतीन आमी म्हटलेलें आसा की 11 तरी एक दीस आमी सबंद गोंयांतल्या सगळ्या बुथांचेर आमी हो कार्यक्रम राबयतले अशें आमी सांगिल्लें आसा आनी ते आमी करतले. लोकसभेची निवडणूक आहे होणार, महागाईचा विषय तुम्ही घेणार या अधिवेशनात? कुठचा महागाईचा विषय, DPRचा विषय? हां, काय झालं या अधिवेशनात घेणार का? कुठे? दिल्लीच्या कुठे आहे तो विषय? तो त्याच्या संदर्भात मुख्यमंत्र्यांनी सगळं क्लॅरिफिकेशन दिलेलं आहे. आम्ही कोर्टाच्या माध्यमामध्ये
तो विषय सोडवायचा प्रयत्न करतो. पण तुमच्या लेव्हलवर तुमचे नाही, कारण तो विषय जो आहे तो ह्याच्यामध्ये कोर्टामध्ये आहे आणि त्यामुळे त्याच्या संदर्भात मुख्यमंत्र्यांनी निवेदन केलेलं आहे आणि त्यामुळे मी त्याच्यामध्ये डायव्हर्शन करत नाही. त्यामुळे तो विषय आहे ते मुख्यमंत्री व्यवस्थितपणे हाताळत आहेत. जेव्हा जिंकतात त्यावेळी त्यांना UM पाहिजे. आता तेलंगणामध्ये काँग्रेस जिंकली त्यावेळी UM चांगलं, कर्नाटकामध्ये काँग्रेस जिंकली त्यामुळे ते UM चांगलं असं होत नाही ना. जेव्हा जिंकतात तेव्हा चांगलं, जिंकत नाही त्यावेळेला ते खराब, असं कसं होतं आहे? ते होत नाही. Your own party at the national level had raised this issue in 2009. Your General Secretary GBL Narasimha Rao has written a book on it. So what is the party's stand? Those brownie points of Congress man in Telangana is all fine, but the actual issue of free and fair elections is in question here, and your party at one time officially took that stand. No, but what happened after that? There are many. This is the issue of 2009. You're saying. Exactly. Now we are in 2024. But that issue So, stands. but it doesn't stand because when we are winning, at that time EUM's issue comes. When they are winning, there is no issue. So that issue is over. No, there is no issue for the other side. No. It is for my side. The issue is over. I cannot. अनेक इश्यू असतात पॉप्युलर सायडीचो खूब इश्यू आसता. तर सिनियर सिटीजनांचे पयशांविशयी फ्रॉड जालेले आसा. हाऊ डू यू सी ऑन दॅट? खरें म्हणत जाल्यार तें जावचें ना. कारण बऱ्याचदा कशें आसता की बारीक मनीस जो आसा तेजें सेवींग आसा. कारण हांवें पयर केन्ना तरी व्हिडिओ पळयल्लो त्यामुळे हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन उलयता त्या संदर्भात कितें करपाक. कारण कशें आसता की लोक इन गूड फेथ आनी हे तर मनीस जे आसा ते गोंयचेच आसात जेणे तेणी सोसायटी फॉर्म केली. त्यामुळे हे कशें जाता की अशें करतकच बरेच जाण जो बरे चलोवपी ज्यो सोसायटी आसा तेंचे लोक मागीर विश्वास दवरना. त्यामुळे कितें तरी एखादो कायदो करपाक जाय. हांव CM कडेन उलयता ह्या विशयाचेर. दुसरो विशय म्हणल्यार ह्या दिसांनी वास्को कोलाचो इश्यू खूब आसता. तुमच्या आमदारांनी खूब वाडयलेले गाडी आसा. पूण स्टील देन म्हाका दिसता लोकांनी तो अजुनूय कितें चिंता केलेली आसा. ते पळयता हांव त्या विशयाचेर कितें एक्झॅक्ट. लोकसभेच्या उमेदवारी संदर्भात दिल्लीत मीटिंग झाली आणि CM दिल्लीत आहेत. काय CM ऑलरेडी गोव्यात आहेत. दिल्ली आता बंगल्यावर आहेत. ते दिल्लीत नाहीत. ते पोचलेत ते गोव्यात. काल गेले होते दिल्लीमध्ये पण आज सकाळी आलेत ते. इट इज नॉट माहीत नाही. मी माझ्याशी त्यांचं बोलणं झालेलं नाही आहे. मग मी बोललं करून पण तसं आपल्याकडे ती सिस्टम नाही की कॅन्डिडेटची एक वेगळी प्रक्रिया आहे. त्या प्रक्रियेमध्ये गेल्यानंतरच मग ते डिक्लेरेशन वगैरे होतं आहे. सिस्टम आहे त्यानं सर्वांना विचारून वगैरे ते करणार. पण त्यामुळे आणि आपल्याला आणि मुख्यमंत्री कॅन्डिडेट ठरवायला नाही गेलो ते त्यांचे आणि काहीतरी काम असतं. भाजपाच्या दोन आमदारांमध्ये सध्या संघर्ष सुरू झाला. मी पण अजूनही आज हांवें वाचलां तें. त्यामुळे दोगूय जाणां कडेन हांव उलयतां. कारण कशें घरगुती असल्या कारणान कितें उलोवप हो व्हडलो प्रश्न आसता. त्यामुळे हांव दोनूय आमचे सभापती कडेन उलयतां. कारण हांव सकाळीं फोन करतलो लागूना आज आनी फाल्यां हांव आसा. त्यामुळे आनी आमच्या मंत्र्याकूय भेट घेवन मागीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतां. कारण घरगुती विशय आसा अशें जाहीर वक्तव्य जावं जायना. त्यामुळे हांव तांचे कडेन उलयतां. काही अंतर्गत मतभेद आहेत त्या कारण कार्यक्रमाला त्यांना बोलवलं गेलं. कशें आसता की बऱ्याचदा एकठांय आसतकच एकदा वेगवेगळे हे आसता. पण तुजी बरोबर आसा की ते अशें भायर येवं जायना इतलें खरें आसा. आनी त्यामुळे हांव तांचे कडेन उलयतां आनी त्या नंतरच हांव CM कडेन डिस्कस करता कितें विशय आसा तो आनी वील सॉर्ट आउट. आमी मोकळो विशय सोंपयता. सिनियर लिडर लालकृष्ण अडवाणीजी तांकां भारत रत्न दिल्लो आसा. आतांच आयलो त्यामुळे भारत रत्न दाखव पेपर ओके. भारतीय जनता पार्टीचे आमचे राष्ट्रीय ज्येष्ठ नेते पार्टीचे संस्थापक ज्यांच्यानी सुरुवातीपासून जनसंघ ते भारतीय जनता पार्टीपर्यंत ज्यांनी काम केलें तांकां लालकृष्ण अडवाणीजी तांकां आतांच आज भारत रत्न पुरस्कार हो जाहीर केल्लो आसा. आनी त्यामुळे कार्यकर्त्यांचे सगळ्यांक एक अभिमान आसा आनी आनंदय आसा. दुसरो विशय आसा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे 6 तारखेर ONGCच्या कार्यक्रमाक लागून एनर्जी वीक
ताका लागून गोंयांत येतात आनी त्या नंतर तांचो मडगांव बस स्टँडाचेर जाहीर कार्यक्रम जातलो. मुख्यमंत्र्यांनी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा, सरकारी कार्यक्रम आसा. त्या कार्यक्रमा भितर वेगवेगळे इनॅग्युरेशन NITचे उद्घाटन आनी कांय फावंडेशन स्टोन, वेगवेगळे बेनिफिशरींक चॅक, वेगवेगळे ह्याचे सनदी दिवपाचो विशय हो जावपाचो आसा. आनी त्यामुळे त्या संदर्भात मुख्यमंत्र्यांनी सांगतले डिटेल जी म्हायती आसा ते परत एकदा मुख्यमंत्री सगळ्यांक दितले. थँक्यू.